आनी येवकार तुमकां सगळ्यांक आयज जागतीक पर्यावरण दीस आनी त्या निमतान गोंयान सगळ्यान व्हडली मोहीम म्हाका दिसता भारतांतली ही सगळ्यान व्हडली मोहीम आसतली आनी हे गोंयाक एक म्हाका दिसता एक प्रावड मुवमेंट आसा. आमी जेन्ना ल्हान आसतना म्हणटाले की पांचवेचार आमचें गोंय, तांबडे मातयेचें आमचें गोंय आनी तें सद्याक आमकां जाताना दिश्टी पडटा आनी सगळें श्रेय जें आसा तें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांगा वता. सगळ्यान पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन. म्हाका दिसता इतली झाडां म्हाका अरावंड 10 लाख झाडां सद्या आयच्या दिसा एका दिसान रोवप नॉट अ स्मॉल थिंग सर. हे अचिवमेंटा बद्दल सगळ्यात पयलीं सांगात सर. सगळ्यात पयलीं 10 लाख झाडां आमी एका दिसान लायना. आमी 10 लाख झाडां ही 5 जून ते 5 सप्टेंबर 90 दिसाच्या ह्या पिरायेंत लायता आनी 90 दिसाच्या ह्या वेळात आमी 10 लाख झाडां रोवपाचो जो संकल्प केला तो हर एक गोंयकाराक आमी आव्हान केलां की एक झाड तेणी रावचें. म्हणून आमी म्हणटा की ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ह्या मिशनाच्या अंतर्गत नॅशनल हायवे, स्टेट हायवे, डिस्ट्रिक्ट हायवे आनी मागीर इंटरनल रोड खातीर सगळे लोकप्रतिनिधी आनी लोक हांच्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवचो आनी ग्रीन गोवा क्लीन गोवा कॅम्पेनिंगांत वांटेकरी जावचे जेणे करून 10 लाख झाडां ही आमी फुडल्या 90 दिसाच्या भितर लावपाक शकता. सर तातूंत एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा की गोंय सद्या रॅपिडली ग्रोथ पळयता, डेव्हलपमेंट पळयता. डेव्हलपमेंट आनी जर एनवायरमेंट सायमल्टेनियसली चलपाक जाय जाल्यार खुबश्यो गोश्टी करच्यो पडटल्यो. ताच्या खातीर ऑलरेडी तुमी काम सुरू केलां. कशें आसा सर ताचें विजन कशें आसतलें? 100% गोंय सरकार सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट पळयता. हे ओवरऑल डेव्हलपमेंट करता आसतना जाल्यार ते टुरिजम सेक्टरांत आसतले, एनवायरमेंट सेक्टरांत आसतले, म्हणून हे जर वेटलँड आसतले, मँग्रुव्ज आसतले, ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आहा ताका सांबाळटा आसतना कन्जर्वेशन ऑफ द बायोडायवर्सिटी हे बी आमी सदोदीत करीत आसता. सर एक गोष्ट तुम्ही सांगली की जायते रिवर तुम्ही रिज्युविनेट केल्ले आसा विच इज व्हेरी गुड. सद्या गोंयाक सद्या गरज आसा ह्या हेची आनी तातूंत युथांचो पार्टिसिपंट सुद्दां खूब आसपाक जाय आनी तुमी एज अ युथ लिडर म्हणून पळयता कशें आसा? रिज्युविनेशन ऑफ द लिवर आनी लेक्स हे सातत्यान माझ्या सरकारान घेतला. मेजर रिवर रिज्युविनेशन विच इज अ तार रिवर वी कॉल द म्हापसा रिवर एट प्रेजेंट एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 5 किलोमिटर ऑफ द रिवर रिज्युविनेट केल्या. भितर ते 2 ते 2.5 मिटराचें उदक आमकां पळोवपाक मेळटा इन द मंथ ऑफ मे विच इज अन व्हेरी म्हणजे आयज पर्यंत गोंयांत ते केन्ना शक्य जावंक नाशिल्लें. ही म्हापसा रिवर खंय आहा ही कोणाकूच खबर नाशिल्ली. ती रिवर आयज दिसता पळोवपाक मेळटा. ताज्या भायर more than 168 lakes we have desilted, we have rejuvenated. That is one of the great achievement with the help of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji की अमृत सरोवर या संकल्पनेच्या अंतर्गत ही आम्ही केल्ली आसा. सर एक म्हाका खूप महत्वाची गोष्ट आसा गोंया खातीर सुद्दां अरावंड 65 ग्रीन कवर, अरावंड 59 फॉरेस्ट कवर आसा आनी ते तुमी सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न केला, तेचो वाडोवपाचो प्रयत्न आसा. कितें आसा सर? डेफिनेटली म्हणजे सरकार जे आसा ही 68% फॉरेस्ट ग्रीन कवर जे हे आमी सातत्यान मेंटेन करता आणि त्याच्या खातीर म्हणजे सगळी डिपार्टमेंटां ही सदोदीत खूप मोठ्या प्रमाणात काम करता. आमी इवन दो ताका हांव प्लस पॉयंट म्हणून सांगता wherever the private forest is declared, our government had taken a permission in a private forest we can grow the more plant also, means we can give the incentives to them. हाज्या पयलीं आमी ती झाडां लावपा खातीर आमी दुसऱ्या स्टेटीत दिवचो पडटलो जागो ना म्हणून. आतां आमकां प्रायवेट फॉरेस्ट जेका झाडां सपोज 2 लाख जावपाक जाय त्या प्रायवेट फॉरेस्ट जागेन जर आमी ती लायली आनी डेफिनेटली म्हणजे कोणाक जेका जागा रिप्लेसमेंट करपाक जाय तर प्रायवेट फॉरेस्ट ही कॅन सेल टू देम आणि ती झाडां थंयसरी आमी लावन घेवपाक शकता. सर आणि आता एक महत्वाचो प्रश्न, युथांचो भागीदारी खूप महत्वाची आसा कारण पाणी आडोवप, जिरवप हे प्रकल्प सध्या खूप कमी पळोवपाक मेळटा. युथांची भागीदारी जावपाक तांच्या खातीर कितें तरी ह्या 3 महिन्याची मोहीम जी हांवें म्हटल्या म्हणून म्हटलं हो एका दिसाचो कार्यक्रम न्हू, बरोबर, ही 3 महिन्याची मोहीम आसा, सुरवात आसा ही आयच्यान सुरवात आसा. आज तूं जर पत्रादेवी आयिल्लो तुका कळटलें आसलें धाकल्या भुरग्यांनी हो झाडाचो मंत्र म्हटलो आनी झाडां रोवपाक सुरवात केली. प्रत्येक हितूर म्हणून आमी म्हटलां तांकां इनवॉल्व केल्या. फुडल्या दिसांनी तुका धाकट्या प्रायमरी शाळा पासून प्रोफेशनल कॉलेजीस पर्यंत ह्या कॅम्पेनिंगान भाग घेतना तुका दिसतलें सगळे भुरगे ह्या वेगवेगळ्या जाग्याचेर झाडां लायता आसतना तुका दिसतलें. आमी सगळ्या जाणांक बायोडायवर्सिटीची कमिटी आसतली, पंचायतीचे पदाधिकारी आसतले, जिल्हा पंचायतीचे आसतले, हे सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात आमदार प्रत्येक जण आपल्या हितून इनवॉल्व करून घेता आसतना दिसतले. हांव तुका उदाहरण म्हणून सांगता, पणजे जी जुनी झाडां ज्या हातूंतली डेथ जाल्या थंयसर त्याच तरेचें झाड परत आमी लायतले. ज्या जाग्यार सेम तरेचें आंब्याचें झाड मेळ्ळां थंय आंब्याचें झाड लायतले, ज्या जाग्याचेर सातोण आसलो जाल्यार थंय सातोण लायतले. तरी आमची संकल्पना आसा की ते जुने झाड आज मरोवन गेले, फाटलीं आमकां तेंच्यांनी जर 100 वर्सां त्या झाडांक फ्रूट आनी सावळी दिल्या जाल्यार तेच झाड आमी आसा तशेंच झाड परत फुडल्या 100 वर्सां खातीर
तें झाड लावपाची संकल्पना अशी initiative ह्या म्हाका- 90 दिसाच्या कॅम्पेनिंगाचे लायतले ताजे तुका ज्या जाग्यार आतां बेश्टें मून दिसता थंय थोड्या दिसांनी झाड दिसतलें. ग्रीनरी हितून आमचें गोंय म्हाका दिसता इंडियनूच न्ही वर्ल्डानूय खूब पळयतात लोक. 100% आमी ग्लोबली टुरिजमाक अट्रॅक्ट करपा खातीर आमी एनवायरमेंट डे आज सेलिब्रेट करता. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या संकल्पनेतले ग्रीन गोवा क्लीन गोवा आमी मेंटेन करता. फक्त एक देव बरें झाडां लायतात त्याची काळजी घेयात आणि ती समजा गव्हर्नमेंटान खंय तरी लायल्ली आसा जाल्यार ती काडून व्हरो नाका इतलें आमच्या तर्फे सांगता. सर थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.